माशे टू काणकोण हो 4 लेन हायवे NH 66 जवळ जवळ 8 दीस जाले ह्या रोडाचेर हाफ लायटी पेट्टात आनी हाफ लायटी ज्यो आसात स्ट्रीट लायटी त्यो पेट्टात तुम्ही पळोवपाक शकतात। आनी ताका लागून 2 दिसांक एक्सिडंट 2-3 गोरवां मेली। पूण आमची ऑथॉरिटी खंय तरी जाग येना। जेन्ना हायवे कॉन्ट्रॅक्टराक हें काम मेळिल्लें हायवे करपाचो आनी वयल्यान स्ट्रेट लायन ओडपाच्यो, मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार भितरल्यान म्हायती मेळ्ळ्या ताजे वयल्यान जो अंडरग्रावंड केबलिंग घाल्लो ह्यो लायटी बसोवपाक रस्त्या वयल्यो, ते केबल घालतो खंय कमी दर्ज्याचो घाला आनी ताका खंय तरी मोठी फॉल्ट आयल्या म्हूण हें रिपेर जायनाशिल्ल्या कारणान मोठो प्रॉब्लम जाता। काणकोण तालुक्याच्या माशे टू काणकोण हो हायवे नंबर 66 ह्या रोडाचें काम घेतलें MVR ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान काम घेतिल्लें। आनी हो रोड जेन्ना जालो त्या दिसा पासून आयज म्हळ्यार स्ट्रीट लायटीचो प्रॉब्लम चालू आसा। अर्दाक लायट पेट्टा, अर्दाक पेटना, जाल्यार फुल्ली पेटना। आनी रस्त्यार लायट नाशिल्ल्या कारणान रातचे मोठे एक्सिडंट जाता। आनी ह्या 8 दिसांक लायट नाशिल्ल्यान 2 एक्सिडंट जावन 3 सुमार गोरवां मेली। आता काणकोण पुलीस जे आसात तांणी एक स्पेशल ड्रायव्ह दवरला की जे सोरपीन लोक गाडी चलयतात तांकां पावरफुल चेकिंग चलता आनी ताका लागून पुलीस हायवेचेर रावतात। पूण जेन्ना पुलीस हायवेचेर रावतात तेन्ना रस्त्यार लायट नाशिल्ल्यान तांकां मोठो प्रॉब्लम जाता। आनी ताका लागून तांणी वारंवार डिमांड केल्लो आनी पब्लिकेनी बी डिमांड केल्लो की हायवेचेर ज्यो लायटी आसात त्यो पेटनात खूब दीस जाले म्हूण। पूण तशी कडक एक्शन घेतली वतना भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार जो अंडरग्रावंड केबल घाल्लो स्ट्रीट लायटी लागून तो केबल जो घाल्लो तो कमी दर्ज्याचो म्हळ्यार कमी रेटीचो घाल्ल्यान ह्या केबलाक खंय फॉल्ट आयले आनी ही फॉल्ट खंय आसा ही एक्झॅक्ट सोदपाक खूब टायम लागतलो। ताका लागून आतां हो प्रॉब्लम सुरू जाल्ल्यान एक्सिडंट जावपाचें प्रमाण मोठ्या प्रमाणान वाडल्यात। त्याच बरोबर आयज गोंयांत चोरी मोठ्या प्रमाणान वाडल्यात। कोणी बायल मनीस जर मंगळसूत्र घालून वता गळ्याचें जाल्यार कोण तरी रायडर येता आनी तांच्या गळ्याचें मंगळसूत्र ओडटा आनी वता। आनी ह्या काळखान जर खंयची एक बायल अडच्यान ते अडच्यान वता आनी तेन्ना जर चोरी जायत जाल्यार कोणाचें ब्लेम करपाची म्हूण मोठो प्रश्न। ताका लागून लोकांनी मागलां की जाता तितले बेगीन ह्यो स्टेट हायवेच्यो ज्यो लायटी आसा त्यो बेगीन लोकांक